मतदारसंघाची भारतीय जनता पार्टीची मंडळ कमिटीची आज हांगासर घोषणा जाता। हांवें आमचे अध्यक्ष नवनिर्वाचित अध्यक्ष रामा नायक हेंचे कडेन मागतात तांचे लिस्ट आहा ते वाचचे। नमस्कार। भारतीय जनता पार्टी सांखळी मतदारसंघ हाची आमी आयज मंडळ कमिटी डिक्लेअर करता। डिक्लेअर करता पयलीं आमच्या मदीं आसात आमचे लाडके आमदार आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे उत्तर गोंयचे अध्यक्ष बबदाया कारकोडकर, तशेंच आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य आनी माजी अध्यक्ष सांखळी मंडळाचे गोपाळ सुधाकर आनी आमचे संजय नायक आनी पूर्ण नवी कमिटी हांव तेंची नांवां हांगासर वाचता। नंदिनी गांवस रामा नायक प्रेसिडेंट, नंदिनी गांवस वायस प्रेसिडेंट, चंद्रकांत गाडी वायस प्रेसिडेंट, मनोहर वळवयकर वायस प्रेसिडेंट, कालिदास गांवस जनरल सेक्रेटरी, गुरुप्रसाद डॉक्टर संजय नायक जनरल सेक्रेटरी, मंदा गावडे सेक्रेटरी, ईशा मापारी सेक्रेटरी, श्रीराम सावळ ट्रेजरर आणि बाकीचे सगळे मेंबर्स आमचे सुरिका खोडगेंकर, साक्षी पिळवळकर, सारिया गांवस, हेमा पेडकर, सुविधा पेडणेकर, रुद्रेश कामत, सुनील मोरजकर, सुनील पाळकर, कृष्णा गांवस, दशरथ मळी, हरी मळी, शांताराम बेरेकर, समीर धुमे, पांडुरंग गांवस, रोहिदास मांद्रेकर, दत्तराज गावडे, उमेश सरनाईक, शिवनाथ गांवस, आग्नेलो डिसेल्वा, दिलशा मयेकर आणि प्राची तारी ही आमची 31 जाणांची कमिटी आसा। ही आमची 3 वर्सां खातीर ही कमिटी जावन आसात। भारतीय जनता पार्टी सांखळी मतदारसंघाची आमची मंडळ कमिटी आता तुमकां वाचून दाखयल्या की डिक्लेरेशन करपाक आमच्या मदीं आमचे सांखळी मतदारसंघाचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे हांव स्वागत करता। त्याच बरोबर आमचे सांखळी मतदारसंघाचे अध्यक्ष रामा, तशें आमचे सगळी नवीन मंडळाची टीम सगळ्यांचे हांव स्वागत करता। त्याच बरोबर सुरवात पार्टीन जेन्ना प्रोग्राम दिल्लो तेन्ना सगळे मेंबर्स ऑनलायन करून घेतले सांखळी मतदारसंघात आनी आमचे प्रत्येक बूथ वायज करून सबंद मतदारसंघाचे 17,000+ मेंबरशीप जाल्ली। तशें त्या उपरांत मागीर सबंद बूथ वायज कमिटी काडल्यो। त्या उपरांत एक्टीव मेंबर जे कोणी 50-100 अशे वयर एक्टीव मेंबर जाले तेंची फॉर्म भरून ती रिसर पार्टी ऑफिसान दिल्ली। ते आमच्या आमदाराच्या मार्गदर्शनाचेर आमचे सांखळी मतदारसंघाचे आमदार त्या मार्गदर्शनाचेर सगळे ही आयज कमिटी डिक्लेअर केल्ली आहा। सगळ्यात पयली पुराय समिती हांचे हांव खूब अभिनंदन करता, कारण 31 जाणांची समिती जी डिक्लेअर केली त्या समितीचेर जे सगळ्यांची नांवां आतांच समितीचे आमचे अध्यक्ष बाब रामा हांणी पुराय वाचून दाखयल्या, त्या सगळ्यांचे खूब अभिनंदन। हांव सगळ्यांत पयलीं मतदारसंघातल्या सगळ्या मतदारांचे खूब अभिनंदन करता, कारण तशें पळोवंक वचत जाल्यार हायेस्ट मेंबरशीप मोर दॅन 17,000 हे सांखळी मतदारसंघातले मेंबर हे भारतीय जनता पार्टीचे प्राथमीक सदस्य जाले। भारतीय जनता पार्टी सांखळी मतदारसंघ हो संघटनात्मक मतदारसंघ आसा। सातत्यात आमी पळयता की गेली कितलींशींच वर्सां हांगासर भारतीय जनता पार्टी आमचे सगळे मतदार निवडून दिता। संघटनेचें काम खूब मोठ्या प्रमाणात आमचे कार्यकर्ते सदोदीत करीत आयिल्ले आसा। हांव तांचे सगळ्यांचे खूब अभिनंदन करता आनी मोठ्या प्रमाणात मेंबरशीप केल्या उपरांत आज कमिटी डिक्लेअर करता आसतना परत एकदा आनंद जाता की खूब मोठ्या प्रमाणात आसा तश्यो महिला रिप्रेझेंटेशनूय बी ह्या मतदारसंघ समितीचेर आसा, तांचेय बी खूब अभिनंदन। संघटनात्मक आसल्या कारणान आमकां इलेक्शन जिखपा खातीर सातत्यात संघटनेच्या बळाचेर आमी गेली कितलींशींच वर्सां कंटिन्युअसली इलेक्शन जिखत आयिल्लें आसा। आमचे अध्यक्ष बाब रामा नायक हांच्यांनी सांगल्या प्रमाणे 2027ची निवडणुका परत एकदा ह्या मतदारसंघात आमी मोठ्या संख्येन मोठ्या मताधिक्यान ह्या मतदारसंघातल्या निवडून येतली
हाजी म्हाका खात्री आसा. गोंयभर वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यो समिती डिक्लेअर जायत आसा. त्याच बरोबर आयची सांखळी ह्या म्हाज्या स्वताच्या मतदारसंघातली समिती डिक्लेअर करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता, म्हाका खूब आनंद जाता. आनी आज परत एकदां हांव सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता. फुडल्या 3 वर्सां खातीर सातत्यान ही कमिटी कार्यरत उरतली. लोकां खातीर कार्य करप म्हणजे आमी जशें म्हणटा की अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर भारतीय जनता पार्टी काम करीत आयिल्ली आसा. आमचे सगळे पार्टीचे पदाधिकारी हे सदोदीत अंत्योदय ह्या तत्वाचेर काम करता. समाजांतल्या शेवटच्या मनशा खातीर काम करता. केंद्रांतल्या आनी राज्यांतल्यो येवजण्यो लोकां खातीर पावोवपा खातीर सातत्यान काम करता.